आम्ही सध्याचा कुट्टी जो रोड असा जो म्हाका दिसता 15 ते 20 दीस जाले जावं 1 म्हयनो जातलो जो हॉट मिक्सिंग जाल्लो आनी ताका वयलो 1 कोट जो आसा हो हॉट मिक्सिंगाचो मारलेलो. पूण हो हॉट मिक्सिंग जो रस्तो केल्लो हो पुराय रस्तो गेल्लो आसा. पुराय ह्या रस्त्याक ज्या पद्दतीन पयलीं फोंडकुलां आशिल्लीं त्याच पद्दतीन आतां परत फोंडकुलां पडलेले आसात. लोकांची मागणी आसा. फाटली चवथ जी आसा त्या चवथीक हेजे खंय तरी टेंडर जाल्ले वर्क ऑर्डर मेळिल्ली पूण तेन्ना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें ना. आनी परत खंय तरी जेन्ना ह्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचें काम जेन्ना हातीन घेतलें तेन्ना ही फायल खंय तरी गायब जाल्या असो म्हणून फाटल्या दिसांनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी बाब नायक हाणें बीन आरोप केल्ले. पूण खंय तरी ह्या रस्त्याचें खंय तरी घोडबंगार आसा काय कितें. ह्या रस्त्या खातीर कित्या खातीर अशे आडमाळे येतात. फाटले पावस म्हणून रोड हो असोच दवरलो आनी आतांय बीन पावस पडला. आतां तेंच्यांनी 1 लेयर मारलेलो आसा आनी आतांय बी रस्तो तसोच दवरला आनी जनतेचो टॅक्साचो पयसो जो आसा हो वाया घातलेलो आसा. हो सबंद रस्तो जो आसा हो परत गेल्लो आसा. हो कोण जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेजें बील दिवपाची ना अशें जायते लोक म्हणटात. पूण त्याच पद्दतीन हो जो कोण जेई आसा जो एई आसा ह्या जेई एईचे सस्पेन्शन जावपाची तितलीच गरज आसा. इतल्याच खातीर सस्पेन्शन जावपाची गरज आसा तें म्हटल्यारूच हे सायडीचेर जेई आशिल्लो ह्या जेईक हे सगळे पळयल्ले आसात. कारण रातचो पावस पडटा आसतना हेजो लेयर जो आसा हो मारलेलो हांगासर आनी सद्या रस्तो हो जो आसा हो परत गेल्लो आसा. लोकांची मागणी आसा. परत जो PWD मिनिस्टर आसा हाजेच कडेन लोक बोटां दाखयतात. पुणून हेज्या फाटल्यान हेंचीय तितलीच फॉल्ट आसा. जे कॉन्ट्रॅक्टर आसूं जेई आसूं एई आसूं हेंचे खंय तरी सस्पेन्शन जावपाची गरज आसा. हेंकां सस्पेंड करून उडोवपाची गरज आसा अशें लोक मागतात. परत दुसरी चवथ येयल्ली आसा. ह्या चवथीक बी गणपती तसोच घरा कडेन व्हरपाचो काय कितें असो मोठो प्रश्न निर्माण जाला. फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.